नमस्कार येवकार गोवा टुडेन दीप्ती नागवेकार. सविस्तर खबरां आदी headlines. Headlines brought to you by International Institute of Hotel Management, Nuvem, Goa. Admissions open. आणीबाणी विशीं विद्यार्थ्यांचे जागृती खात्याचे सर्क्युलर, वर्सभर कार्यावळी, काँग्रेसीची सरकाराचेर चढाई, एनएसयूआयचो घेराव, मुख्यमंत्री म्हणटा संविधाना विशीं जागृती. सरकाराची टॅक्सीकारांक स्कीम, गोवा टॅक्सी ॲपार म्हयन्या भितर 50 ट्रिपी करपी 500 टॅक्सीकारांक 25 litre petrol, diesel, CNG free. 12 वरां रावचें पडटलें ऍक्टीव. दोन अडेज म्हयने बंद आशिल्लो बोंडला झू परत उक्तो, दुयेंस पातळ्ळां म्हूण आयिल्ली खबर. आतां खंय रिपोर्ट नेगेटीव. बोंडला झून टुरिस्ट अट्रॅक्शनाक आनीकूय सुविधा. जमनी बळकावपाचे केशीन सहकारनगर पुलिसांनी सुलेमान सिद्दीकीची ट्रान्झिट रिमांडार घेतली कस्टडी. पुण्यान डॉक्युमेंट फॉर्ज करून जमनी बळकावपाच्यो 3 केशी. इंटलेक्च्युअल डिसेबिलिटी आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक दितले 10वी पास, 12वी पास, ग्रॅज्युएशन वा आयटीआयचे प्रमाणपत्र. 9 ते 12 ऑक्टोबर गोंयांत आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्ट. एक्शन 4 मिशन यशस्वी डॉक, भारतीयाचो इतिहास. शुभांशु शुक्ला स्पेस स्टेशनांत पयलो भारतीय. 14 दिसाचे राबित्यांत अंतराळवीर करतले 60 वयर प्रयोग. आनी पालक तरणाट्यांनी ड्रग्सा पासून पयस रावचे, बळी पडचे न्ही. ड्रग्स फ्री जागृती मोहिमेन मुख्यमंत्र्याचो उलो. प्रधानमंत्री मोदीचे ड्रग्स मुक्त भारत मोहिमेक तेंको. खबरो विस्तारान. 1975 इंदिरा सरकारान लायिल्ले आणीबाणीचेर संविधान हत्या दीस. आतां वर्सभर शिक्षण संस्थांनी जागृती कार्यावळी. शिक्षण खात्याचे सर्क्युलर. काँग्रेस म्हणटा सरकारी यंत्रणेचो गैरवापर करून शिक्षणान राजकारण घुसोवपाचो बीजेपीचो प्लान. मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार तो म्हणटा संविधाना विशीं जागृताय जातली. एनएसयूआयचो संचालकाक घेराव. आणीबाणी विशीं फुडल्या वर्सभर विद्यार्थ्यांक म्हायती दिवची म्हूण शिक्षण खात्याच्या शिक्षण संस्थांक सर्क्युलर. ताच्या वेल्यान बीजेपी सरकार शिक्षणांत राजकारण हाडपाचो यत्न करता म्हूण काँग्रेसीचो आरोप. विकसीत भारताचो हो खंय hidden agenda. Condemn that circular. ही बीजेपी आरएसएसाचे आपले जो अजेंडा आसा ते आतां एज्युकेशनल इन्स्टिट्युशना मेरेन पावोवपाचो एक प्रयत्न चल्ला. महात्मा गांधीची हत्या, दुसरे जो गोधरा कांड जालो, जे गोंयान कॅश फॉर जॉब स्कॅम जालो, गोंयान जे लँड स्कॅम चल्ले, हाजेर तुमी भुरग्यांक एसे कॉम्पिटिशन बरोवपाक लायतले, हाजेर व्हिडियो प्रदर्शन जातले, हें म्हाका दिसता पयलीं भारतीय जनता पार्टीन आन्सर करपाक जाय. The agenda of the BJP only to use the official machinery, जी हे सरकाराची जी ऑफिशियल मशिनरी आहा as dictated by the RSS. Today J hidden agenda of Viksit Bharat 2047 to play with the minds of the innocent children. मुख्यमंत्री म्हणटात संविधाना विशीं विद्यार्थ्यां मदीं जागृताय जातली. सीएम संविधानाचे तुमी स्कुलाक अवेरनेसा खातीर हें केलें न्ही, तें कशें आसतलें? कशें आसतलें म्हणजे भुरग्यांक आतां एक वर्सा खातीर आसतलो, एक वर्स तुमी कितें दवरलें संविधानाचेर पूर्ण अवेरनेस आसतलो. चलो. एनएसयूआयच्या शिक्षण संचालकाक घेराव. अजेंडा हाडूंक शकना गव्हर्मेंट. इतले वर्सां जाली आतां गव्हर्मेंटाक याद आयली इमर्जन्सी बद्दल. पयलीं इतलेशे एड्युकेशन मिनिस्टर येवन गेले, कोणेच करूं ना. हेणें कितें केलें तें सिद्ध जाता की आरएसएसान हेंकां सांगलां तूं काड म्हूण letter. So is acting as a director of BJP education department, not director of education. शिक्षण संचालक म्हणटा केंद्रांतल्यान आयला ते सर्क्युलर आमी शाळांक धाडला, आमी फक्त संविधाना विशीं जागृताय करता. आमकां डायरेक्टिव्ह आयिल्ली सेंट्रल मिनिस्ट्रीची, ती आमी आमच्या स्कुला पर्यंत पावयल्या. आनी तातूंत ऑब्जेक्शनेबल अशें कितें आसा अशें म्हाका दिसना. आमी कितें म्हणलां तातूंत आवटरीच इन स्कूल्स, प्रत्येक भुरग्याक संविधाना बद्दल म्हायती दिवपाक जाय. हो प्रोग्राम आसा तो एका दिसाचो ना, तो वर्सभर प्रोग्राम चलतलो. 25 जून 2026 मेरेन हे सगळे कंटिन्युअस प्रोसेस चलतले. आनी आमी स्कुलांत कितें सांगलां ते फक्त कॉन्स्टिट्युशनाची म्हायती दिवपाची, कॉन्स्टिट्युशना बद्दल जाणून घेवपाचें, जें प्रत्येक भुरग्यान प्रत्येक सिटीजनान करपाकूच जाय. Bureau report, Prudent. टॅक्सीवाले एपार येवचे म्हूण सरकाराची खासा स्कीम. म्हयन्या भितर 50 ट्रिपी पुराय करपी पयल्या 500 टॅक्सीकारांक सरकार खंय 25 लिटर पेट्रोल, डिझल वा CNG free दितलो. ते खातीर टॅक्सीकारांनी पुराय म्हयनो सकाळी 8 ते राती 8 मेरेन एपाचेर एक्टीव रावचें पडटलें. गोवा टॅक्सी एपा वरवीं स्कीम. फुकट उदक, फुकट सिलिंडर दिवपाच्यो येवजण्यो गोंय सरकारान चालीक लायिल्ल्यो. ताच्या उपरांत लोक गैरवापर करतात म्हूण सांगून सरकारान फुकट उदक दिवपी येवजण बंद केली. फुकट सिलिंडराची फक्त BPL वाल्यांक खात्या पयशे दिवपाची येवजण सुरू आसा. आतां सरकारान टॅक्सीकारांक एक येवजण हाडल्या. गोवा टॅक्सी एपा वरवीं आतां सरकारान नवी येवजण हाडल्या. म्हयन्या भितर 50 ट्रिपी पुराय करपी पयल्या 500 टॅक्सीकारांक सरकार आतां 25 लिटर पेट्रोल, डिझेल वा CNG free दितले. ताचेर मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार तो कितें म्हणटा पळयात. लॉन्च ॲप लॉन्च जाला, कोणी केला तुमचो फोटो आहा तितून येयला ते टुरिझम डिपार्टमेंट आनी सर डिपार्टमेंट तुमच्या मिनिस्टराचो न्यूज येयला सरकारान गोवा टॅक्सी ड्रायव्हर ॲप म्हणून कितें लॉन्च केला म्हणून. सो आमकां इजी बेजिकली खबर ना एग्जॅक्ट कितें तें, आनी आमी मिडिया पर्यंत मिडिया मार्फत आयकलेलें आहा. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे सीएमानूय खंय तरी एक स्टेटमेंट केला की आपल्याकूय हितून कितें खबर ना तथ्य कितें आहा तें. सो आमकां सरकारा कडेन एकूच मागणें आहा की जी aggregator guidelines, Goa transport aggregator guidelines 2025 हाडल्या ती आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन सरकारान स्क्रॅप करपाची आनी एप बेस्ड टॅक्सी तुमी टॅक्नोलॉजीच्या नांवार आनी ट्रान्सपरन्सीच्या नांवार जी गोंयान एप बेस्ड टॅक्सी हाडूंक सोदतात ती एप बेस्ड टॅक्सीचेर एज अ ऑपरेटर म्हणून आमी सर्वायव जावचे ना. ती गोश्ट फिजिबलूय ना आनी आमी सर्वायवूय जावचे ना, आमकां खबर आहा. सो आमकां सुरळीतपणे बिजनस करूंक जाय आनी आमकां सुरळीतपणे हो धंदो आमच्या गोंयकारांच्या हातीन दवरूंक जाय. सीएम ताका आयज प्रेसान क्वेश्चन विचारलो की नवीन एप आयला, तो म्हणटा आपल्याक खबर ना. हांव गव्हर्मेंटाक आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक विचारपाक सोदता, हे जे गव्हर्मेंटान कितें करता तुजे मंत्री ते तुका खबर आसना काय म्हणून. You are the head of the family, आतां तुज्या कडल्यान एप्रुवल वचपाक जाय, तुज्या कडल्यान तुजे तुजी कॅबिनेटांच्यान हें वचपाक जाय की हें करपाक जाय की नाका तें. आनी जेन्ना आयज प्रेसान तुमकां क्वेश्चन विचारलो तेन्ना म्हणटा तूं आपल्याक खबर ना, तूं आसा तरी खंयच्या संवसारांत काय म्हणून विचारता हांव तुका. आतां खंयचो गव्हर्मेंटाचो एप हे आमी हितून पडल्या. आतां हो तिसरो एप येयला गोवा टॅक्सी ड्रायव्हर एप म्हणटा, आनी तो कितें म्हणटा इनिशिएटीव बाय गोवा टुरिजम म्हणटा. म्हणल्यार हो आतां सीएमाकूय तुमीच क्वेश्चन केला, मिडियानूच क्वेश्चन केलो, सर तुमकां कितें खबर आहा? सीएमान डायरेक्ट सांगलें आपल्याक जाल्यार कांय खबर ना, आपूण इन्क्वायरी करता म्हणून तितून. अरे हांव म्हणटा कित्याक तुमी आतां इतलो व्हडलें सरकार चलयता, कितले मिनिस्टर आसा, म्हाका दिसता कमीत कमी कांय न्हू म्हणीत जाल्यार न्हू टोटल गोंयान म्हाका दिसता 11 मिनिस्टर आसा. फाल्यां 11 मिनिस्टरांनी जर गोवाचो असलो एक एक एप काडलो न्हू, खंयच्या एपाक लावपाच्यो गाडयो आनी कोणी लावपाच्यो. Bureau report, Prudent. 2-2.5 म्हयने बंद आशिल्लो बोंडला झू परत उक्तो. दुयेंस पातळ्ळां म्हूण खबर आयली. बाकीच्या जनावरांक दुयेंस बादत म्हूण सगळ्या जनावरांक खंय दुसरे कडेन शिफ्टूय केल्ली. रिपोर्ट आतां नेगेटीव आयिल्ल्यान झू परत उक्तो. थंय खंय आनिकूय सुविधा येवपाच्यो आसात. नवी जनावरांय हाडटले म्हूण RFO सांगता. बोंडला अभयारण्यांत दुयेंस पातळ्ळां म्हूण अभयारण्य 2 ते 2.5 म्हयने बंद आशिल्लें. रिपोर्ट नेगेटीव आयिल्ल्यान अभयारण्य लोकांक परत उक्तें केलां. नमस्कार, आयज आमी आसात ते गोंयचो जो बोंडला झू आसा थंय, आनी तुमी पळोवपाक शकता फाटले 2 ते 2.5 म्हयने हो झू जो आसा हो बंद आशिल्लो, कारण H5H1N1 अशें एक कितें तरी डिसीज जाल्लें, ताका लागून हो स्ट्रिक्टली लोकांक विजिटर्स आहा तांकां हो बंद केल्लो. त्याच प्रमाणे ही जनावरां आहा तांकां दुसरे कडेन खंय तरी शिफ्ट केल्लीं. आनी जेन्ना हे सगळो रिपोर्ट काल जेन्ना नेगेटीव आयलो तेज्या उपरांत खंय तरी गव्हर्मेंटान हो बोंडला झू परत ओपन केल्लो आसा लोकांक. बोंडलाच्या अभयारण्याची उदरगत जावपाची आसा, नव्यो सुविधा येवपाच्यो आसात, आनीक जनावरांचोय आस्पाव करतले म्हूण अभयारण्याच्या RFOन सांगलें. थोडे आतां एड जावपाचे आसा, जशे बेर आमच्या कडेन नासले ते येवपाचे आसा, ते लागलींच आमी हाडपाचो प्रयत्न करतले आनी येतले ते बेगीन. जायत्यो सुविधा दिवपाच्यो केल्ल्यो आसा. आमच्यो कॉटेजीस आतां सगळ्यो रिनोवेट जाल्ल्यो आसात. आमी आतां नवीन हांगासर सांगपाचें म्हळ्यार स्पिसीस हाडपाच्यो आसात, वेगळे वेगळे कितें आसा ते प्रपोजलां गेल्लीं आसात आनी नवीन जशी येवपाची एवियरी येवपाची आसा हांगासर, म्हणजे अशे वेगळे वेगळे आसा ते आमचे येवपाचे आसा सगळे आनी जायते डेवलपमेंट जावपाचे आनी आतां फुडल्या हितून इमिडिएटली आमचे जातले. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. पुण्यान जमनी बळकावपाचे केशीन सहकारनगर पुलिसांनी सुलेमान सिद्दीकीची ट्रान्झिट रिमांडाचेर कस्टडी घेतल्या. उत्तर गोंय कोर्टान सिद्दीकीची कस्टडी घेवंक मेकळीक दिल्ली. सिद्दीकीचेर पुण्यान जमनी बळकावपाच्यो 3 केशी आसात. पुणे, हैदराबाद, दिल्ली, गोंय धरून ताचेर जमनी बळकावपाच्यो 16 केशी आसात. जमनी बळकावपाच्या केशींतलो खापो गुन्यांवकार सिद्दकी सुलेमान खान एका वाटेन बेल मेळोवपाक यत्न करता जाल्यार दुसऱ्या वाटेन सिद्दकीच्या कस्टडी घेवपाक हेर राज्यांतले पुलीस रावल्यात. सुलेमानाचेर क्रायम ब्रांचीच्या कस्टडींतल्यान पळून वचपाची केस आसा. ताच्या उपरांत दिल्ली हैदराबाद पुलीस सिद्दकीची कस्टडी घेवपाक रावल्यात. ताचेर दिल्ली, हैदराबाद, पुण्या आनी गोंय राज्यांत जमनी बळकावपाच्यो केशी नोंद आसात. 4 राज्यांनी मेळून 16 केशी नोंद जाल्यात. आतां सहकारनगर पुलिसांनी उत्तर गोंय कोर्टांतल्यान सिद्दकीची ट्रान्झिट रिमांड कस्टडी घेवन ताका पुण्या व्हेला. पुण्या ताचेर 3 केशी नोंद आसात. कोट्यांनी रुपयांची जमीन फॉर्ज दोकुमेंत करून बळकायल्ली म्हूण आरोप आसा. सिद्दकीक गोंयच्या क्रायम ब्रांचीन अटक करचे आदीं 4 वर्सां फरार आशिल्लो. ताच्या उपरांत ताणें एकदां क्रायम ब्रांचीच्या कस्टडींतल्यान पळूय काडिल्लो. Bureau report, Prudent. Intellectual disability आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक जॉब मेळचे म्हूण स्किल बेस्ड परिक्षा घेवन 10वी पास, 12वी पास, ग्रॅज्युएशन वा ITI प्रमाणपत्र दितले. मुख्यमंत्री उलयला. 9 ते 12 ऑक्टोबर गोंयांत आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्ट. 26 जुना सावन रजिस्ट्रेशन सुरू. डिसेबिलिटी आशिल्ल्यांक सशक्त करपाचो फेस्टाचो केंद्रबिंदू. डिसेबिलिटी आशिल्ल्यांक सशक्त करपाच्या हावेसान आनी 2030 मेरेन इन्क्लुसिव्ह गोवाची संकल्पना तडेक पावोवपाक स्किल बेस्ड परिक्षे वरवीं तांकां 10वी, 12वी तशेंच ग्रॅज्युएशन आनी ITIची सर्टिफिकेट दितले म्हूण मुख्यमंत्री उलयलो. तांकां आमी जर स्किलिंगाचो सगळ्यांचो विचार करता आसत जाल्यार इंटलेक्च्युअल डिजेबल्ड लोकांच्याय बी स्किलिंगाचो, it is not only the skilling, now we are thinking to give them the certificate. Goa हें पयलें राज्य जातलें की ह्या लोकांक सुद्दां इक्विवेलंट टू 10वी पास सर्टिफिकेट दिवपाची, equivalent to the 12th pass certificate दिवपाची. 5 वर्सां शिकल्या उपरांत ताजी एक लेवलाची स्किलिंग एग्जाम घेवन ताका 10वी सर्टिफिकेट हे दितले, 12वी सर्टिफिकेट हे दितले आनी वेळ पडलो जाल्यार इन फ्युचर ग्रेजुएशन या डिप्लोमा अदरवाइज ITI certificate देने के लिए हमारी सरकार की कोशिश रहेगी और इंटेलेक्चुअल लोगों को जॉब में उसकी अपॉर्चुनिटी मिलेगी. गोवा हमेशा के लिए इंक्लूसिव गोवा 2030 तक हमारा टारगेट कंप्लीट करेंगे. हम एक्सेसिबल गोवा, इंक्लूसिव गोवा की कैंपेन विकसित गोवा 2037 के साथ साथ चला रहे हैं. मुझे पूरी उम्मीद है कि हम सिर्फ हमें माइंडसेट चेंज करते हुए सिंपैथी से हम एम्पावरमेंट करेंगे, अवेयरनेस से एक्शन में आएंगे, एक्सक्लूसिविटी से इक्विटी में आएंगे. 9 ऑक्टोबर ते 12 ऑक्टोबर गोंयांत आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्ट 2025 फेस्टा खातीर रजिस्ट्रेशन सुरू जाला म्हूण मुख्यमंत्र्याची माहिती. मैं सरकार की तरफ से आज पूरे घोषित कर लेता हूं कि यूनाइटेड नेशन के साथ इंटरनेशनल पर्पल फेस्टिवल और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री के साथ उसका रजिस्ट्रेशन आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं. पर्पल फेस्टिवल 9 अक्टूबर से 12 अक्टूबर तक इस दिन चलेगा और फर्स्ट टाइम यूनाइटेड नेशन ने हमारे साथ में मिल के ये पर्पल फेस्टिवल हम कर रहे हैं. प्रुडंटा खातीर रुपेश राउत. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यार पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस, घराघरांनी पंचामृता. कृपा हेअर टॉनिक, आयुर्वेदिक औषधी वनस्पतींचे परिपूर्ण मिश्रण, 100% आयुर्वेदिक. लोक आनी तरणाट्यांनी ड्रग्सा पासून पयस रावचे, ड्रग्साक बळी पडचे न्ही, मुख्यमंत्र्याचो उलो. ड्रग्स फ्री अवेअरनेस मोहिमेन सांखळे मुख्यमंत्र्याच्या घरा सावन स्कूटर रॅली काडली. प्रधानमंत्री मोदीच्या ड्रग्स मुक्त भारताक तेंको दिवंक तरणाट्यांचे जागृतीक खंय रॅली. पालकांनी तशेंच युवकांनी ड्रग्सा पासून पयस रावचें, ड्रग्साक बळी पडचें न्हय म्हूण गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचो उलो. की ड्रग ट्राफिकींग जावचें न्ही, ड्रग ट्राफिकाक कोणी बळी पडचो न्ही हाज्या खातीर मोठ्या प्रमाणात अवेरनेस हो सरकारान चलयला। तेजोच एक भाग म्हूण आमचो बिचोलीचो पी I बाबरानी आनी रॅली आयोजीत केल्या। High secondary level, college level, school level वचून ड्रग्साच्या बद्दल अवेरनेस करप, पंचायती आनी विशेष करून कोस्टल बेल्ट हांगासर ड्रग ट्रॅफिकींग हाज्या बद्दल अवेरनेस करप हें सुरू आसा। अल्प लोक भुलयतात, म्हणजे फॉरेनर्स किंवा ट्युरिस्ट हांगासर आयिल्लो फक्त हें पार्सल व्हरून थंय दी आनी तेका तेज्याच खातीर तुका अमके पयशे दिता। तेन्ना लोकांच्या लक्षान येवपाक जाय की जर पार्सल व्हरून थंय व्हरपाक एखाद्याक जर 10,000 रुपया दिता आसत जाल्यार तें सादें पार्सल आसचें ना। हें भुरग्यांच्या तकलेन येवपाक जाय, लोकांच्या तकलेन येवपाक जाय। आनी प्रधानमंत्र्याच्या नशामुक्त भारत मिशना खाला स्कुटरींच्या रॅलीचें आयोजन मुख्यमंत्र्याच्या घराकडसून सांखळे जालें। रॅली दिवचलच्या पी I Vijay राणेच्या फुडारपणाखाल काडली। Honourable prime minister Narendra Modiji हांची नशामुक्त भारत ही जी कॅम्पेन सुरू आसा, तसोच नशामुक्त गोवा हे करपा खातीर सातत्यान आमचें सरकार हे सदोदीत तत्पर आसतलें आनी ताका सगळ्या लोकांनी सहकार्य करचें। पेरंट्सांनी बी अवेर रावपाची गरज आसा। पुलीस आपल्या परीत आपलें काम करीत आसा। आयच्या तरणाट्यांनी जशें ड्रग्साच्या बद्दल म्हणजे म्हायती करून घेवची की ड्रग्स कितल्या पद्दतीचो महाभयंकर आसा, ड्रग्साच्या हेका कोणीच बळी पडचें न्ही, ना कन्जम्पशन ना ट्रॅफिकींग हाका कोणीच बळी पडचें न्ही। प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी। जया भाताचे सुवातीर शेतकी खातें आतां रत्नागिरी 7 हे जातीचे भात प्रमोट करता। शेतकारांनी हे भात पीक घेवचे। हेक्टराक 5 ते 6 टन पीक येता। ते भायर गोधन 1, 2, 3 बी शेतकी खात्यान हाडला। नवे जातींचो शेतकारांक लाव जातलो म्हूण एग्रीकल्चरल टेक्नॉलॉजी मॅनेजमेंट एजन्सीचो संचालक दत्तात्रय पंडित सांगता। ब्लॅक रायस रोवपाचोय उलो। आमचे कडेन आतां जया जी पळय व्हरायटी आशिल्ली पळय न्ही, त्या व्हरायटी खातीर रत्नागिरी 7 म्हणटात ती एक जात कृषी विज्ञान केंद्र साऊथ गोवा हाणें व्हडल्या प्रमाणान तिची डेमॉन्स्ट्रेशन दिल्लें आसा। गेल्या वर्साय आमी थोडी डेमॉन्स्ट्रेशनां घेतलीं। आमी ह्या वर्साय प्रत्येक म्हणल्यार तालुक्यांत ती डेमॉन्स्ट्रेशनां दिल्लीं आसा। हो रायस आसा रत्नागिरी 7 हाजें जें उत्पन्न आसा तें 4 ते 5 टन पर्यंत येता। जया बशेनूच हो ब्रावन रायस आसा। जया जे 135 दिसांनी जातालें ताका हाका मातशें 125 दिसांनी हें जाता। हाजी टेस्ट, हाजी क्वॉलिटी ही सगळी जया भशेनूच आसा म्हणून आमी हे रत्नागिरी 7 सद्या डेमॉन्स्ट्रेशनांनी प्रमोट करतात आनी आमकां आशा आसा की फुडल्या 1-3-4 वर्सान की गोंयचो शेतकार जो आसा तो हे आमचे रत्नागिरी 7 जया खातीर रिप्लेसमेंट म्हणून करूं शकतलो। की आमी कितें करता की अशे ब्लॅक रायसाचे जे तुमी आतां म्हणलें की ब्लॅक रायसाचे सीड आसा काही थोड्या प्रमाणान, कारण ते व्हडल्या प्रमाणान आमकां मेळना, की अशे जे कोण इंट्रस्टेड आसात लोक जांकां ब्लॅक रायस लावपाक जाता तांकां आमी दितात। सो ते मल्टिप्लाय करून मागीर ताजो रायस जाता। प्रथिना जी पळय आसात भितर जी आमच्या शरिराक गरजेची आसा ताजे खातीर हो ब्लॅक रायसाची किंमत ही चड आसा, म्हणल्यार तो पचपाक बरो। एसजीपीडीए रिटेल मार्केटांतली गार्बेज मडगांवची पालिकेचे कामगार वेळार एकठांय करिना म्हूण एसजीपीडीएन पालिकेक बरयला। मार्केटांतली खंय सगळी गार्बेज शेतांनी, वाठारांत घाणी, वाठार काबार, लोकांक त्रास। पालिकेन खंय बेगीन उपाय काडचो। एसजीपीडीएच्या रिटेल मार्केटांतलो सगळो कोयर शेतांनी दिसलो। वाठारांतूय खंय घाणी पडल्यात। मडगांव नगरपालिका खंय गार्बेज एकठांय करपाक कळाव करतात। एसजीपीडीएची कागाळ पालिकेक पत्रा वरवीं। हांव आतां एसजीपीडीएच्या रिटेल मार्केटान आसा आनी हांगासर तुमकां फाटल्यान दिसती पडटा ही गार्बेज एसजीपीडीएची रिटेल मार्केटाची सगळी हांगासर शेतांत उडयलेली आसा। काल आमी हाचो न्यूज केल्लो आनी आज त्या न्यूजाची दखल घेवन काल एसजीपीडीएन मुन्सिपालिटीक नोटीस काडलें की जाता तितले बेगीन ही गार्बेज हे मार्केटांतली काडची म्हूण। पूण आतां सुमार 12 वरां जालीं अजून मुन्सिपालिटीचो पत्ता ना। एसजीपीडी आनी मुन्सिपालिटी हे आपालिपा खेळतात आनी हाचो मार आमकां बसता। लोकांची मागणी आहा की जाता तितले बेगीन ही गार्बेज जो जो वेस्ट आहा तो काडचो म्हूण। प्रुडंट मिडिया खातीर मडगांव सावन सावियो डायस। फॅल्कन 9 रॉकेटांतल्यान लॉन्च जाले उपरांत सुमार 28 वरां उपरांत ड्रॅगन कॅप्सूल इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशनाचेर यशस्वी डॉक जाले। ह्या मिशनान आशिल्ले कॅप्टन शुभांशु शुक्ला धरून 4 जाण आसात। इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशनाचेर वचपी शुक्ला पयलो भारतीय. 14 दीस थंय रावन 60 प्रयोग करतले. कॅप्टन शुभांशू भारताच्या महत्वाकांक्षी गगनयान मिशनान वांटेकार जातलो. बुलेटीन इतल्यार सोंपता. हें न्यूज बुलेटीन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात Prudent plus app, website, Twitter, Facebook, podcast, WhatsApp, Tata play app, Jio TV ॲपार. Keep watching prudent. नमस्कार.